Welcome to GOA365 English News Bulletin. I'm Prajwal Desai and these are the headlines. Protest against outside trucks transporting ore through Mai erupted today. Protesters along with Mai Sarpanch Seema Arondekar arrested, later released on bail. At least 12 houses along the Khariwada coast Vasco demolished by the civic body in the presence of strong police force. Vaccination for 12 to 14 years old begins in the state. Now the news in detail. The protest against outside trucks transporting ore through Mai erupted again today. Protesters along with Mai Sarpanch Seema Arondekar, who were blocking trucks, were arrested, later released on bail. The ore transportation is going on in full swing through Mayam. Trucks are plying day and night. However, locals are upset as none of them are getting this business as it is going to people from outside. They have been protesting this for some time now, to no avail. Celebrations are going on in Maya temple. However, roads in Maya are covered with dust and dirt. The works are going on in both roads and roads have turned into Lunascape. Sarpanch had requested truck owners not to transport ore unless the roads are repaired. However, truckers refused to do so and continued their trips. On Wednesday, trucks were stopped at Khariwada near Mahamaya temple. Bicholim Deputy Collector Deepak Vaingankar along with police force reached the spot. Listen to the altercation between locals, Sarpanch and Deputy Collector. उदका कितें हाल जातात पळय न्हू ते काय विचारा तेंकाय विचारा सगळ्यांक हांगा जे पण उपस्थित आसा पळय न्हू उदक खंय आसा नळा उदकूच ना आता आज पाइपलाइन फुटली एक गोष्ट 2 महिने आले चालू पाइपलाइन उडवा दोन महिने आले पाइपा कंक्रीट घातलें ना कितले कॉन्स्पॉन्स दाखय पयली म्हाका जसो ट्रान्सपोर्ट आमकां पंचायती कळनासतना केला तशी पायपाय बीन आमकां कळनासतनाच केल्या आमची एनओसी ना कोणाक ट्रान्सपोर्टाक एनओसी ना आनी पायपलायन घालपा एनओसी ना सरपंच आयक तुम्ही फाल्यां गांवांत बसा तुम्ही डिसायड करा की आमी ट्रकूच चलयता मायनिंग इशू क्लोज न्ही पायपलायन तरी घालूंक शकनात सर आणि दुसरे सरपंच आयक सरपंच ट्रान्सपोर्ट बंद करपाचें आयक ना हेज्या फाटल्यान जर पळय केन्ना बंद केलें ही आतां कित्याक फुटल्या ती आयक हेचे जे पळय वयर घातला तेजे कॉन्क्रीट ना माती आसा ट्रकवाल्याक अंदाज नासता हेचो विचारले तेंच्यांनी सांगला जो पर्यंत आमची काम क्लियर जायना तो पर्यंत आमी इल्ली कॉन्क्रीट घालूंक शकनात ते म्हाका खबर ना गांवाची लिडर तूं आमचें काम लॉ एंड ऑर्डर तुका पयलींच सांगा PWDची काम हे पूण ते पंचायतीनसून हें जालें ना सँक्शन जालें ना हेका सरपंच आयक गांवची नेता कोण तूं ते डेव्हलपमेंट मान्य करता गांवची नेता म्हणून आज लोकांचे बरोबर उबी आसा हांगा लोकांचे प्रॉब्लेम प्रॉब्लमूय सॉल्व करूंक जाय प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक उबी आसा न्हू आतां तुमकां साहेब आयक सरपंच मातशें हें पयलीं तर कॉन्क्रीट हांगा पडलेलें आयज ती पाळी येवची नासली बरें दुसरी गोश्ट कितें उतराची प्रश्न करूं नाका म्हाका तूं सरपंच प्रश्न करूं नाका तूं उतर दी येता तूं आम्ही दिलं वापस आम्ही वाडा झालो पाइपा वाडा तुम्ही इन्स्पेक्शन केलं सांगलें मरे तुम्ही गांवांत भान डिसायड करा आमी नाका सगळे गोष्टी सरपंच सांगता सरपंच सध्या रोड जावनी मॅडम रोड जावनी तुम्ही ट्रान्सफर केला आम्ही काय म्हणणार रोड जावनी सगळे गोष्टी तू म्हाका सांग ह्या दोळे सर येला सर ह्या दोळे Deputy Collector said he is handling law and order situation. However, villagers replied, does the same law apply to the truckers who transport ore in village breaking rules? As people were not willing to get convinced, the police was called in to pick up Sarpanch and protesters instead of stopping the trucks. Maya Sarpanch Seema Arondekar spoke how the Mayakas are living for the last 3 days, while local Sakaram Pednekar spoke how police are handling the protesters. नवी लाईन ती फुटल्या रिझोल्युशनाची गरज ना जी इमर्जन्सी फुटलेली आसता ती PWD घालता विदाउट रिझोल्युशन जर तिका दिसता तुमकां दिसता सरपंचाक दिसता रिस्पेक्टेड सरपंचाक तूं म्हणशीं जाल्यार असो बी उलयलो ना वायट ना रिप्लेसमेंट जाय खंयच्या जाग्यार हांगा जाय आनी खंय जाय जाल्यार तें रेजोल्युशन पावचें आसता तेका रिकमेंडेशन्स आसता कन्सर्न मिनिस्टर MLA वयर वयतली ती करतली हर जॉब ओके आमी तितून इंटरफियर जायना तिसरी गोष्ट उदकाची ऑलरेडी तेका सांगलें बिफोर स्टार्टींग तूं उदक ना करूंक
एक दीस लेट जालो म्हणून केन्ना कितें आसा तुज्या तो टँकरवालो तुमचो लोकल म्हणटा तेचो कितें प्रॉब्लम जाला आसूं शकता प्रॉब्लेम हेचे मातशें तुम्ही एक ऐकून घ्या सरपंच ड्यू रिस्पेक्ट सर एक ऐकून घ्या त्यांच्यानी आता टँकराक जो सांगला पळय टँकरवाल्याकडे आवलेलो त्याका सांगला 2 ट्रिपी मारतो आणि भागय त्याच्यावर मारपाचो ना कालचे खबर नाका मागीर हे तो फाटल्यान उलयता तोंडा फुड्यान काय ना विद्यार्थी वळखता हय विद्याक वळखता आपय तू आपय आम्ही कित्याक आपोवंक रे म्हाजो बरो आसा ना ना आमचो बरो आमी एलिगेशन आपय रे तू आपय रे बाप्पा कोणी सांगला दोन तुम्ही ऑन बंद कर म्हणून ड्रायव्हरान सांगला त्याच्या आपय आपय आमी कित्याक आपोवंक सर आता लॉ एंड ऑर्डर ट्रकांक लागता काय ना आता नो ट्रकांक लागता काय ना इतलो म्हाका एकूच सांगून तेंच्यांनी ट्रकवाले जे कितें हें करता पळय लॉ एंड ऑर्डर आतां इतलो वच सांगता आतां हांव सांगता सर सांगता ते तुमकां पडटा ना मरे मायनिंगान ऑर्डर पास केल्यार रूट सँक्शन केला खंयसून रुटानसून वयतलो तो तेजेर तुमी स्टे हाडा आमी बंद करता तुमी तें करूंक सोदिना नो नो तुम्ही आमकां हेल्थन आमकां कोर्टाक चला म्हणटा तुमी नो मागीर सेक्शन 133 प्रमाणे तो नॅरो रोड हांगा आज सकाळी आमी मये गांवकर हांगासर मायनिंगाचे ट्रान्सपोर्टेशन चालू असले ते आमी हाडयल्ले जे ट्रकवाले आसा ते ट्रान्सपोर्टेशनचे खंयचेच रुल्स फॉलो करिना सगळ्या रस्त्याची आमच्या वाट लागलेली आसा रस्ते फुटलेले आसा आणि सगळी पायपलायन फोडून उडयल्ली आसा ह्या ट्रकवाल्यांनी तेन्ना हे इश्यू आमी हायलायट करपाक लागून ट्रान्सपोर्ट हाडयलो त्या शिवाय जे उदक मारपाक जाय ते सुद्दां थंय रस्त्याचेर सकाळी 11:30 पर्यंत मारलेले ना म्हणून ह्या टायमार पुलीस येयले कलेक्टर येयलो आनी आमकां थंयसर तेंच्यांनी डिटेन केले आनी आयज हांगा पुलिशेन हाडून बसयल्ली आसा आयज मेरेन आमकां च्या ना उदक ना जेवण ना ही स्थिती आमची आसा लोकांक कशें हॅरेस्ट करता ते हेंच्या कडसून शिकचें अशी आयज स्थिती जाल्ली आसा आमचो न्याय कोणा कडेन मागपाचो होच प्रश्न आमकां पडलेलो आसा पंचायतीन पयलीं एक लेटर केल्लें आसा 9 तारखेक लेटर केल्लें ह्या म्हयन्याच्यात ते लेटर डेप्युटी कलेक्टराकूय केलें आसा पोलिसीन केलां आनी मायन्स डिपार्टमेंटाक केल्लें आसा आनी तेजेर क्लियरली बरयल्लें आसा आमी जो पर्यंत आमचे रस्ते क्लियर जायना तो पर्यंत ट्रान्सपोर्ट तुमी बंद दवरचो आमी कंप्लिटली बंद दवरा अशें तेंचे कडेन मागलें नासलें रस्ते आमचे क्लियर जावपाक जाय रस्ते म्हणजे रस्त्याचेर दोनी सायडीन काम चालू आसा एक जिओ केबल हें काम चालू आसा दुसरे सायडीचेर जे आमचे मेन वॉटर पायपलायन आसा रिप्लेसमेंट करतात ते काम चालू आसा तेन्ना आमी तेंचे कडेन मागणी इतकेंच केल्लें की जो पर्यंत हें काम कंप्लीट जायना तो पर्यंत तुमी मातसो ट्रान्सपोर्ट हाडून दवरिचो आनी तेजे नंतर केलें की आमकां हरकत ना हेच्या पयलीं आमी केन्ना ट्रान्सपोर्ट हाडयलें ना पूण हे ट्रान्सपोर्टेशन जातना लोकांक खूब त्रास जाले उदक तांकां पावना जालें 2 म्हयने जाले त्रास काडटात हांव तांकां टँकर पावयता टँकर एक मागलेत म्हणून जालें ना पूण तेंची घरा वचून ती पायप धरून म्हाका उदक तांकां दिवची पडटा टँकराची पायप धरून ते सगळ्याच आपल्याकडे जर तर ते वचना जाल्यार लोक ते मारामारी करतात म्हाका उदक जाय तुका जाय म्हाजी इतली बॅरल भर तितकी बॅरल भर हो प्रॉब्लेम म्हाका हें करचो पडटा आनी म्हाका म्हाजी एकच मागणी आसा की जो पर्यंत रस्ते क्लियर जायना तो पर्यंत ट्रान्सपोर्ट करचें न्हू Mahesh Govekar for GOA365 from Maya. Nearly 200 workers working at the Mopa International Airport construction site went on a flash strike that took a violent turn, alleging non-payment of salaries for the past several months. The agitated workers turned aggressive and pelted stones at the admin building and also damaged at least 5 vehicles. A strong police presence finally ensured that peace was restored and situation brought under control. GMRकडे एक इन्सिडंट जालो लेबर सगळे जमले आणि आमच्या GMR ऑफिसान येयले थंय आमच्या गाडयो पार्किंगाक आहले सो हांवें ती गाडी म्हाजी थंय कॉन्ट्रॅक्टराक चलताना थंय लेबर सगळे येयले आनी थंय अटॅच जालो ती थंय एक म्हाजी गाडी डॅमेज जाल्या आनी 2 कोणाची जाल्या ते आमकां खबर ना म्हाजी तर सारकीच फोडल्या आनी मी गाडा तेंच्यानी सांगला
करून दिता म्हणून गाडी भितर दवरल्या. इन्सिडंट म्हणजे तांकां पगार दिले तांकां पेमेंट दिवंक ना म्हणटा अशें आमकां कळ्ळां की एकूच म्हयनो जालो पेमेंट दिवंक ना. पूण थोडे लेबर म्हणटा 6 म्हयने तेंचो पेमेंटाचो इश्यू आनी जेवणाचो इश्यू चल्ला भितर. पूण गाडयेचें आनी तेंचें कांय ना. गाडी 3 गाडयो म्हणून आमकां न्यूज लागल्या आतां मेरेन गाडयो काडल्यो थंयसर. ओके साथ काम करता था हाँ अभी कहाँ जा रहे हो? Sandeep Kamulkar for GOA365 from Mopa. Though India is one of the fastest growing economy, the COVID-19 pandemic and now the Russia-Ukraine war has slowed down the growth. Now the Engineering Export Promotion Council of India has come forth to help and assist small businesses grow, not just domestically but internationally as well. Here's more on this. With the country trying to get back on its feet after undergoing a 2-year slump, the Engineering Export Promotion Council of India has come forward to help growing businesses in Goa. With Goa growing exponentially in technology and manufacturing, EEPC is hoping to help small entrepreneurs by guiding them about rules and regulations related to exports. The organization is also involved in hand-holding such businesses for the initial 1,000 days, which can either make or break the startup. Listen to what the chairman of EEPC had to say about business in the state. I visited Goa after almost 30 years. So Goa is a different place, and it's a place of happening, not only for tourism or beaches, but I see lot of changes, young people coming, getting into the business, exports, industry and education also. So Goa is taking big strides in the national event and also international arena. Business in Goa is flourishing, which now the government is very proactive for business, particularly for startup, for small, medium and micro industries, not only in engineering but also in service sectors and also in new technologies, renewable energy, water cleaning and so many new things are being tried out in Goa. We are an organization known as Engineering Export Promotion Council. My council was started in 1955 under Ministry of Commerce to help the small exporters and also big exporters. But now we promote, we help small exporters, we make them awareness, rules and regulations for export, and also we do hand-holding for them to understand the export rules and regulation for exports. So my organization is here to promote and help small exporters and also medium scale exporters how to export more and more, and where to export, and what are the things needed for an exporter to know and understand. So it's more or less an awareness program. Irshad Sheikh for GOA365 from Panjim. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. At least 12 houses along the Khariwada coast in Vasco were demolished by the Mopa Municipal Council on Wednesday. The MMC partially razed down the 12 out of a total of 18 that were identified as illegal structures. Mopa municipal authorities, in the presence of strong police force, undertook the demolition drive. The Mormugao Port Trust had filed a complaint before the High Court over illegal structures in Khariwada. Later, the dwellers approached the court with their property documents. No stay was given, and the MMC demolished those portions of structures that were not in their survey plan. मातशें समते कितें आसा तें समते पावूय आसा तुमी असो चेअरपर्सन सीओकूय आपय मातशें कितें आसा तें क्लियर करूया परत पळय आतां आमी उलयतले परत मागीर सीओ येयलो परत. Residents begged by opposition political leaders marched to Mormugao municipality asking why these structures were demolished. Earlier too, the owners of the structures forcefully stopped the authorities from completing the demolition. हम नोटीस सांगले तेणी ओनली रिमूव शीट वयर घायला पळय शेड घायला पळय ते काड म्हणून सांगले आमकां आनी हिंगा गेट केलो आमी तुमकां काडून जाता फकत हे ओयले ओपन कराय
शीट काढाय तुम्ही शेड घालो आधी ओपन कराय Timing आम्ही दिलो ओपन तुमका? केलो ओके. तर 8 दिवसापासून आम्ही काल पोर काढली बाबा काढले पण ड्रिलचा हे केलो हे मोडून गेला ते तुमका सांगून येले का डायरेक्टली येले डायरेक्ट कळायला नो आजू डायरेक्ट गेले होय काय नोटीस ना काय ना मोठं ना नोटीस आम काय ना म्हणून येतो म्हणून आम नोटीस ना तर सांगाय ना तुम्ही बाबा हा आमुल्याचं हे वॉल लेगून मोडाय तुम्ही दुरी मोडना काय आम गेले जोड टेंबाची दुरी आमका उगडास आवरो नाही ते आमगे पूर्वजान मानलो ते हा मरण गेले आमगे आवय बापय सगळी मरण गेली काबार जाली त्या म्हणनाक म्हणलें म्हणनाक म्हणले लेकून तेण गॉड मशीन हाडून मोडून उडयले म्हणल्यार आमके याचो हिंगा आमी घर काढलो नाही अजून हेच कारण मेलो हाय आमी आम बंगल्यार राव नाही वसन पिल्ला राव नाही सड्यार राव नाही मांगला राव नाही आमी गा हाय आनी निस्त्याकार आनी कितें म्हणून झगडो तो त्याच्या फुड्या ताजी फुड्या वयता फुड्या तो पोतेलेचे बसून हुंय झगडो कोणाक झगडो वसन तू मोडून येता त्या रोखड्याचो हा त्या गोश्टी पूण गोद्याराचे आनी माझी मोडून या हाय मरे तुम्ही व्हिडिओ घालून आनी कितें करतले गांव भरून आमचो केस पयली हे सगळे 20 लोकांनी घातलेली केस आनी एक केस चलत आसतना आमचो तेजे एक्सपायर जालो तेजे उपरांत म्हाजो भाव गोंय केस चलय आनी तो आतां भाव म्हणालो की तूं भायल्या लोकांच्या भायल्यांनी रावता तुका रावपाक घर ना म्हण तेणी म्हाका भावान घर दिल्लें रावपाक आनी ती केस आतां हांव चलय आनी हेंच्यांनी अचानक अशें केलें म्हाका हांव हायकोर्ट चलय कोणाचे केस आसली बायजी कोण गेलो आनंद दाबाले नाही पण केस खंयचे डिपार्टमेंट गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंट खंयचे कॅप्टन ऑफ कोर्ट कॅप्टन ऑफ पोर्टाक घाल्ले ते कॅप्टन आणि एमपीटी लागना कॅप्टन पोर्टाक लागताले ते घर आमी कॅप्टन पोर्टाक हे करताले कॅप्टन ऑफ कोर्टान तुमची केस चलताली 20 वर्सांची ओके ते केसीचे किती झाले मागे रिझल्ट त्यांनी कितें झाले एडिशनल आहा ते कितें मोड म्हटले ताचे 2 मिटर एडिशनल आहले हांव मोडपा रेडी आहलो आनी मोडपा स्टार्ट केलं तेन्ना त्यांनी येवन ही माझी विनाकारण हे मोडपा नासले 2 मिटर खंय आनी हे इतली लुगार मोडले त्यांनी खंय तरी बाबा ह्या गव्हर्मेंटान एक रेझोल्युशन पास करून बाबा हेंका फिशरमॅनाक प्रोटेक्ट करूंक जाय ही घरां नाल्यार आयज हो गव्हर्मेंट ही घरां डेमोलिश करपाक लागून फुडें चल्लेले आसा आयज खूब दूख लागता कित्याक आमचे जे फिशरमॅन भाव आसा तेंची घरां डेमोलिश करपाक लागून ऑलरेडी केला हे गव्हर्मेंट आयज 2 दीस जावना हे गव्हर्मेंट आयज मेजॉरिटीन येयला अजून गव्हर्मेंट फॉर्म जावना आनी फाटल्यानी नोटिसीस काडटा आयज तांकां विचारली ऑर्डर दाखय म्हटलें आयज ते ऑर्डर दाखोवंक शकना बाबा ऑन वॉट बेसीस ते मोडटा ते म्हणटा हायकोर्टाची ऑर्डर आसा हायकोर्टाची कितें ऑर्डर आसा ते तरी लोकांक कळोंक जाय घरां मोडपाक गेल्यार लोकांक ते तरी कळोंक जाय बाबा आमची घरां कित्याक लागून मोडटा ही घरां म्हाका सांग रस्त्या वयली कोणाक इफेक्ट जाता ही इतली आतांची घरां न्हू इतली वर्साची घरां बाबा खंयसर जर तुमी CRZ म्हणटा बाकीची कितें म्हणटा ती फाटली घरांक जर प्रॉब्लम आसलेलो जाल्यार तांकां कितें तरी हें करून जाली रस्त्या वयली घरां मोडटा आय एम व्हेरी शॉक टू नो अबाउट दीस मिनिस्टर आसलो लायक 2007 हांव एक मिनिस्टर MLA जालो आनी तेन्ना जेन्ना एक ऑर्डर येयली MPDची हेजे ऑर्डरीचेर आमी चॅलेंज केली लायक पयले हायकोर्टान गेले हायकोर्टान सान हितून गायलें ट्रिब्युनलान गायलें ट्रिब्युनलान दवरलें ट्रिब्युनलान सान परतून मिनिस्टराक बायलें पूण हे आयज देरेफेन इलेक्शन जावन हे आयज जर ऑर्डर इवन जर पेंडींग आसली जाल्यार इल्लोसो लोकांक चान्स दिवपाचो कितें आसता हीं घरां हांव जाणा जायतीं वर्सां जालीं हीं घरां आहा इवन इफ इट इज सम प्रायवेट प्रॉपर्टीज आहाय जाल्यार प्रायवेट प्रॉपर्टीचेर आमी जाणा हितून कित्याक आमी ल्हानसान व्हड जाल्या आनी आयज पासून असले कावची घरां मोडपाक आमी दिवंक नाय प्रायवेट प्रॉपर्टीन जे कोण आसले तेणी थोडे एक्सटेंशन केले आनी ही तेंगेर एक स्टे ऑर्डर हें जाली ऑर्डर एगेन्स्ट जाली जाल्यार हे भाशेन लोकांची घरां मोडप हांव नको जेन्ना आमी आसलो हांव म्हजो भाव आसलो जेन्ना आमी जाणा थोडो प्रायवेट लुगार म्हणून आमी भाटकाराक वचून भाटकाराक उलयन आमी भाटकाराक सांगून आमी लोकांचेर हें केलें लोकांची घरां आमी सांबाळिल्लीं सो ह्या हितून परिस्थिती ह्या टायमार ह्या थोड्या दीस पावसाक 3 म्हयने 4 म्हयने आहा ह्या टायमाचेर हे तर घरां तुमी मोडलीं आनी हे भाशेन बुलडोजर घेवन येयले जाल्यार तूं सांग म्हाका लोक घरांत रावता तेंचे कितें गव्हर्मेंटान म्हणटा ते हेजेर कितेंय तरी एक काडून जाव प्रायवेट जो भाटकार कोण आहा ते कडेन बसून आमी फेसला करूं जाता हो फेसला करूं जाय आसलो पण हे म्हाका आयज हें डेमोलिशन येयलां म्हूण म्हाका खबर देखून ना थोडे दीस जाले हांव इलेक्शनाक बिजी आसलो हांव हिंग येवपाक पावना पूण गव्हर्मेंटा कडेन मागता हांव जेन्ना असले कितें बारीक लोकांचे गरीब लोकांचे कितेंय तर एक डेमोलिशन कितें आसा
हेजेर इल्लोसो टायम काडून हेजेर कितें तर फैसला करपाचो. Hiru Mahale for GOA 365 from Vasco. India reported 2,876 fresh coronavirus cases, which are more than yesterday's tally. For the last 24 hours, 98 deaths were reported. Here's more. India reported 2,876 fresh coronavirus cases for the last 24 hours and 98 deaths. In India, 98.72% patients recovered. Daily positivity rate stands at 0.37% and weekly positivity rate stands at 0.46%. In a boost against its fight against COVID-19, India is all set to expand its vaccination drive. The vaccination for children aged 12 to 14 years started from Wednesday. So far, the country has been vaccinating its population aged 15 and above. India will also administer booster doses against COVID-19 to the people above 60 years of age. Only people with illness above 60 years of age were receiving booster doses till now. 2,876 fresh cases for last 24 hours. 98 deaths reported for last 24 hours. Vaccination started for 12 to 14-year-old. Booster dose for people above 60. Goa meanwhile too is seeing single-digit cases for the past few days as the COVID situation in the state is well under control. No deaths have been reported in the state either for the past few days. Bureau Report, GOA365. The government has been trying hard to control the COVID-19 situation in the state and vaccinate everybody. Now, vaccination for 12 to 14 years old children has begun. Here are the details from Margaon. COVID-19 ruined the health and souls of people for the last 2 to 3 years. The government is still trying hard to ensure that the situation does not get out of hand again. In India, the children above the age of 15 years are being vaccinated now. Marga Urban Health Center is trying to shift this campaign to Taligaon. 12 and 14 years old children were vaccinated today at Government Multipurpose High School, Bolda, Margaon. Sandeep Toekar for GOA365 from Margaon. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. And now for the weather. Maximum and minimum temperatures are likely to hover around 37 degrees Celsius and 23 degrees Celsius respectively. The weather is very likely to be dry over the state for the next 5 days. There are no weather warnings of rainfall for the week according to the IMD reports. Maximum and minimum temperatures are likely to hover around 37 degrees Celsius and 23 degrees Celsius respectively. Maximum temperature and minimum temperatures are expected to remain stable for the following 3 days. Haze is expected over isolated areas today, while there might be some haze and mist over isolated areas tomorrow. Skies are expected to remain mainly clear today. There are no weather or fishermen warnings issued so far. Weather to remain dry for the next 5 days. Maximum and minimum temperatures today 37 degrees Celsius and 23 degrees Celsius. Skies will remain mainly clear today. Haze expected over isolated areas today. No weather or fishermen warnings issued so far. Bureau Report GOA365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.GOA365.tv. Follow us on Facebook GOA365 TV and don't forget to subscribe to our YouTube channel GOA365 TV or download our app which is available on both Android and iOS to watch all the latest news and updates on your mobile. Take care, stay safe and keep watching GOA365.